हॅलो अँड वेलकम टू गोवा न्यूज नाव फ्रेंड्स. आयज परत झाडाचे वो भाग जेका तारीवाडा एरिया म्हणटा हांगा एक टेन्स सिच्युएशन आसा. टेन्स कित्या खातीर कित्याक आयज MPAन जे हेंचेर केसी घातलेली हे घराचेर आयज स्टेट एडमिनिस्ट्रेशनान डेमोलिशन स्क्वॉड प्रोवायड केलेले आसा आनी हे सगळे हांगा डेमोलिशन स्क्वॉड along with the heavy security force were here expecting them to raise these structures which are as per MPT which is under their operational area आणि म्हणून हे डेमोलिशन आयज आयलेलं आसा. सेम वे इन दी मंथ ऑफ फेब्रुवारी परत हेच डेमोलिशन स्क्वॉड हांगाच आयल्ले तेन्ना संकल्प आमोणकरचे हांगाचे आमदार आसा ते हांगा पावल्ले आनी ही एन्श्योर्ड that the demolition is stopped. Unfortunately, today MLA Sankalp Amonkar is in Maharashtra campaigning for some candidate, BJP candidate there, आणि तेजेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांगा सकाळी हे डेमोलिशन स्क्वॉड आयले. एवरीबडी इज इन अ पॅनिक. तुम्ही पळोवंक शकता जे लोक आसा दे आर स्टील वंडरिंग वॉट विल हॅपन. पण जेन्ना आमी आमदाराक फोन मारलो ही सेड कॅटेगरिकली दॅट ही विल नॉट अलाव वन सिंगल हाऊस to be touched until and unless हे जे लोक आसा फाटल्यान they are rehabilitated somewhere. As per him, he had already spoken and taken the matter with the Chief Minister Dr. Pramod Sawant, and assurance has been given that this demolition will be stopped. But सध्या जे परिस्थिती आसा तुम्ही पळोवंक शकता मामलेदार ऑफिस हांगा आसा. डेमोलिशन इंचार्ज आसा हे सायडीन तुम्ही पळोवंक शकता. फ्रॉम CISF to all police officials, everybody is here and everybody is waiting for a formal instruction from the authorities की डेमोलिशन स्टॉप करचे की कंटिन्यू जावचे. पण सध्या जो माहोल आसा सारको पॅनिकी सिच्युएशन अगेन आफ्टर फ्यू मंथ्स हे चालूच आसा. आणि हे सिच्युएशन कितें जालें सकाळी जेन्ना आमी हांगा पावले कितें कोणी कितें उलयलें कोण कसो हांगा उलयतालो एवरीथिंग इन दिस व्हिडिओ. Any notification was not given to them before. दिस इज द सेकंड टाइम अशें जालें. Second time, but still they need to give some notification, right? Because these houses are lasting for more than 30 years, I think so. They're suddenly coming to demolition is suddenly surprising. And how you can prove that this area falls under this empty area also? It can be fall under the government also, right? So we just wanted to see the papers which they are not ready to show. आमदारांना म्हणून बेनिफिट घेवपाचे. माहित बी आता आमदार खंय एका गेला न्ही तो माहित बी त्याच्या खातीर बेनिफिट. आमदार खंय गेला? आमदार बीजेपीच्या एका प्रोग्रामाक गेला इलेक्शन कॅम्पेन महाराष्ट्रान आसा. कितकी घरां आनी कितें? ऑलमोस्ट 4 घरां आहा ती ऑलमोस्ट. लास्ट टायम सुद्दां सेम म्हणलेलो. बट एटलीस्ट तुमी हेच्या पयलीं कितें तर नोटिफिकेशन दिवंक जाय. व्हेरी सिंपल इन दॅट. डायरेक्ट तुमी येता डायरेक्ट क्रेन घेता ऑब्वियसली ना तुमी वयतली खंय आतां जाणटी बिणटी ते बरी ना ती खंय वयतली. तुम्ही हांगा रावता न्ही? हां कितें सडनली आयले ते आतां आयज परत सडनली आयले? लास्ट टायमी आयल्ले न्ही? लास्ट टाइम येयल्ले पळय गेले एका गेल्या फेब्रुवारीन येयल्ले ते 24 तारखेकूच येयल्ले तसे. 24 तारखेक तेंच्यांनी सांगले की अशें अचानकूच येयल्ले काय नोटीस ना काय ना तेन्ना तशें सांगलेलें. मी संकल्प सरान सांगलेलें की आपूण थंय दुसरे कडेन दिता आनी मागीर रिहॅबिलिटेशन दुसरे कडेन दिल्या शिवाय तुमकां हें करपाचें ना म्हणून. हे आतां अचानकूच आयज परत येयले. घरान कोण ना ती एकटीच आसलेली. तुम्ही खंय आसले? आमी कामाक गेल्ली सगळीं जाणां कामाक गेल्ली. मागीर परत धांवन गेल्लो बाजारात. तो बाजारात म्हणून सच्चो बाजारात गेल्लो. ती एकटीच असलेली घराकडे कोण ना न्हू. सगळी कामां धंद्याची सगळी कामाक गेली. आणि येवन कितें म्हणलें? येवन त्याने कितें सांगलें गे तुमकां तेन्ना खाली कर म्हणून सांगलेलें फेब्रुवारीन. तेन्ना तुमी हें करून आमी हें करून आमचे मनीस आसा सामान काडटा तुजें. हांवें म्हणलें आमचो कोण ना घराकडे. आमचे मनीस आसा सामान काडटात आनी भायर दवरतात आनी आमी हें मारतात म्हणून सांगूं लागलें. हांवें म्हणलें की सांगू आतां कोण ना आनी हांव कितें करूं आनी कितें हें करूं. म्हाका काळीज बीज म्हजें कलकलूंक लागलें हें करून. म्हणून हें करून मागीर हे कोण येयले हें केलें म्हणून हांव हें करना. म्हाज्या बरोबर काळीज बीज कलकल तेंच्यांनी हें करून ताका सांगलें आमकां खंय तरी दी मागीर ते आमी खाली करतात. खंय आसा जागा तुमचे कडेन वचपाक अशें? खंय कितें आसा आमचे कडेन आसल्यार आमी रावतली आशिल्ली हांगासर. आमी रावची नाशिल्ली न्ही. आमकां कितें हें ना असलें कलकले आनी हें करून आमचे कडेन ना म्हणून आमी रावले हांगासर.
आशिल्लें जाल्यार आमी रावचें नाशिल्लें हांगासर. सडनली आयले आता. पूण हे एमपीटी करची लागना, हो कंपाऊंड एमपीटीचो. हम्म. हो एमपीटीचो कंपाऊंडाच्या भायर. वो. म्युन्सिपालिटी हो कंपाऊंड. हे तेंचे रेल. हम्म. तेंचे रेल सुद्दां कोणी हात लावना काय ना करू. आता तुम्ही भितर ते सायडीन ते राव. सायडीसून आसा. ते पावळी सुद्दां पडना तेंचे हेजेर. पूण तो एमपीटी म्हणटा तेंची जागा खंय. कितले वर्ष जाली तुम्ही रावता? आमी आतां कितली वर्सां जाली ते 32 वर्सां जाली आमी हांगासर रावता. 32 वर्ष जाली. खूप वर्ष जाली हे लोकांचे इशू पळयता. कशें दिसता तुमकां जेन्ना? बरें दिसना न्हू. तांकां खंय तरी लोक कितें म्हणटा आमी हांवूय आहा त्यो हें म्हाजें घर हम्म. की लोकांक खाली करतात. पयलीं खंय तरी अरेंजमेंट करात मागीर खाली करात. खाली कर आमी खाली करता म्हणटा आमी ना म्हणना. पण जागो दियात न्ही खंय तरी आसात ते जाग्यान दियात. 2दा CM येवन गेलो सगळें हें जावन जालें तरी कोण हें करिना. करता म्हणटा असं केन्ना 2-3 वर्सां जालीं गे CM येयलो 2दा येयलो. कितें तरी करूंक जाय आसलें न्ही तेंच्यांनी. तर फेब्रुवारीनी डायरेक्टली बुलडोजर घेवन आयले. आयजूय बुलडोजर आज बुलडोजर पूण पयलीं जालें हे इशू 2-4 वर्सां जालीं चालू आहा. मिलीन सर आसतना चालू आहा. तेणी येवन तेन्ना CM येवन 2दा आपूण पळयता तुमचे सगळे जाग्यार घालता म्हणून सांगून गेलो. मागीर तेचेर कांय ना तांकां एमपीटीक सांगलें स्टॉप दवरा म्हणून. अशेंच करीत स्टॉप दवरून आमकां सगळ्यांक भियेतात न्ही हे. इतकी वर्सां बांदून घर जर ते अकस्मात बुलडोजर हाडून खाली करतात म्हणून बरें दिसना न्हू. कितें जातलें पळय ती जाणटी तो कोण तरी भायर सरपाच्या लायकीचीच ना ती. कितें तरी जागो दियात. ना म्हणून आसा तुमचे कडेन दियात तांकां. तूं खंय आसा? पावता म्हणल्यार ताका येवन येयलें तशेंच येयलां. ती एकटीच आसलेली घरान. आई एकटीच आसलेली कोण ना घरान. पापा जेलीच्या टायमार बाजारान गेलो. ती भिली म्हणटकच तिका सांगलें कितें काय म्हणल्यार तुमकां 6 म्हयने पयलीं सांगलेलें तुमी घरा खाली करा अजून तुमी खाली करता म्हणून. पळय CMान इन्शुरन्स दिला ना जो पर्यंत रिहॅबिलिट करना तो पर्यंत डॅमेज करपाचें ना म्हणून रिहॅबिलिट तरी करा म्हणून. सो CMान उतार दिल्ले ना. सो CM उलयला सर जातलें टेन्शन तिका प्रेशर डायबिटीज टेन्शन बसलेली ती. घेनाका. परत तेंचेर आयज पाळी येयलेली आसा. भियेल्लेले आसा की तुमी उलयले कितें म्हणून रावले ते? ही तारीवाड्याची थोडीशी घरां आसा जेंकां 6-7 म्हयने पयलीं बीन कितें डेमोलिशनाचे हे येयल्ले. सो सर येवन MLA येवन CMा कडसून एश्युरन्स घेतलेले की जो पर्यंत हांकां रिहॅबिलिट करना तो पर्यंत हेंचे डेमोलिश करचें ना म्हणून. सो CMान एश्युरन्स दिल्लेले आनी तेजेर आतां हांव कितें उलो आनी आतां परत आयज कितें म्हणल्यार डेमोलिशनाचे ऑर्डर हे येयला. सो चालू आसा आमचें उलोवप CMा कडेन. आनी पळोवंक गेल्यार हे MPT म्हणटा ते तुमीच पळयात धाकटोसो स्ट्रेस आसा. ह्या धाकट्याच्या स्ट्रेसान जर व्हडलोसो प्रोजेक्टूय येवंक शकना. सो इतली घाई कित्याक हांगा कितें करपाक डेमोलिशन करपाचें. सो लोकांकूय टायम जाय. जर रिहॅबिलिट करता जाल्यार आमकां बीन थोडो टायम जाय पडटलो. सो खाली करना हे करना कितें तरी सॉल्युशन काडूंक शकता न्हू आमी. सो मातसो आमकां बीन टायम जाय. सो हे घाईन करता ते हे डिसिजन अशें दिसता म्हाका. मॅडम पण MPA कडेन खुबश्यो जागो असो आहा पेंडींग. कांय कितलेशे बिल्डिंगे अशेच आसा. सारकें MPA कडेन पळोवंक गेल्यार MPA असो म्हणटा की सगळोच जागो आपलो म्हणटा. जितलो सडो आसा सगळोच आपलो म्हणटा. सो हो बीन इतलो धाकटो स्ट्रेस आसा जे स्ट्रेसाचेर कांयच जावंक शकना. खुबशे जागे आसा जे अनयूज आसा
जर तांकां कितें अर्जंटली कितें करपाक जाय ते सुद्दां ते यूज करूंक शकता. बट वाय ओन्ली दीस प्लेस या आमकां बीन क्वेश्चन पडटा की वाय ओन्ली दीस प्लेस. सो खबर ना हिडन एजंटा कितें आसा जाल्यार भितर. आयज MLA ना आनी तेन्ना अशें सगळें घडटा. हय. सो सकाळी जेन्ना आमकां फोन येयलो सो सराकूय खबर नासलेली. सराक हांवेंनूच फोन केल्लो आनी हांगाच्या लोकल्सानूय फोन केल्लो की अशें अशें चल्लां म्हणून. सो इमिजिएटली सरान CMाक कॉन्टेक्ट केलें. सो CMा कडेन उलोवप चालू आसा. सो देवा कडेन मागता सगळें सारकें जावचें म्हणून. सो सरूय खंय ना खंय टेन्शनान येयला थंय कित्याक की पार्टीच्या कामा खातीर महाराष्ट्रान गेल्लेले आसा. होप फॉर द बेस्ट. आनी सद्या माहोल कसो हांगा? हांगा लोक भिल्लेले आसा मातशे. जातात न्हू आपूण ज्या घरान रावता ते घर डेमोलिशन इतली वर्सांची रावलेली आसा ती. आमी धाकटी आसतनासून आमी पळयलां की ही घरां ती रावलेली आसा आनी सडनली जर कोण सांगता तुमची घरां डेमोलिश करता जाल्यार ऑब्वियसली भंय आसतलोच न्हू. सो भिल्लेली आसा. हांवें तांकां तरी पण रावला हांव तेंच्या वांगडा पळोवया. थँक्यू. 8 गेल्या. 7 ताच्या पयलीं सातान गेल्या आणि नायनान आमकां लेटर येयला इन्विटेशन. नायनानसून येयला ती गेली आणि तेच्या पयलीं कांयच ना. हे बांदता आसतना कांयच ना. फक्त सांगलेलें कितें मातशें हें सोडून बांदा म्हणून सांगलेलें. सो आतां तुमी कितें प्रश्न म्हणटा कित्याक आमी जागो म्हणून पावळी सुद्धा पावळी सुद्दां ना हेजेर कंपाउंडाचेर ना दिवं ना. तरी आसतना ते तरी पूण सांगलें तुमी आतां हेजे कडल्यान घेतली तेजे कडल्यान घेतली म्हणून सांगता जाल्यार आमकां दुसरे कडेन खंय वचपाक हें दिया. दुसरे कडेन खंय तरी दिवं रावतली खंय. इतले तेंच्यांनी कश्ट करून घर बांदलें आं ते आतां अशें बारीक सर म्हणून जातलें. आई टेन्शन घेऊ नाका. असं च्या बीन पिली म्हणजे च्या पिल्ली म्हाका कांय खबर ना. हांव भितर आशिल्लें एकटेच आसा न्ही. एक डबे धुले आनी भायर हाडून म्हणलो कुत्रो भोकूंक लागलो. बेश्टोच कुत्रो भोकिना कोण तरी वळखी येयल्या कुत्रो भोकता. हांव भायर सरलें. अनवळखी कोणी येयल्यार मातसो भोगता. भायर सरलें जाल्यार थंय म्हाका दिसलें म्हणटकच हांवें म्हाका मातशें हें जालें. म्हाका दिसलें की सांगू त्या घराकूच लागून येयल्यात दिसता. मातसो हेणें सांगलेलें न्ही म्हाका. ना हें आतां मसल्यान उलोवपाक सीमा म्हणून आसा गो काय म्हणून हें म्हणपाक लागलें हय गो तें दार उक्तें केलें. हांवें म्हणलें आगो अशी खबर म्हणलें तेका आपल्याला हांवें म्हणलें ताका फोन कर गो म्हणलें. घरा कडेन म्हणल्यार कोण ना चेडो अशें हें करून म्हणलें गेलो. केव्हांय म्हणलें गेलें कामाक घरा कडेन कोण ना. हांवें एकटेच आसा मागीर ते येयले करून मागीर ते आनी हांव दोगांय हांगा सरपली हें करता आनी कांय कोण ना. मागीर हें येयले ती एकटी सकयली बायली उरली. ती बायली ती मातशी मागीर बसली हांगा. कित्या खातीर तुमी जमलेले आसात? आयज आमकां सडनली आमकां न्यूज येयली. म्हाजो वन ऑफ माय फ्रेंड हांगा रावता तेणें सडनली म्हणलो की हांगाचें घर मोडटा आपलें. आमकां कांय नोटिफिकेशन बीन कांयच येवना. पयलीं आनी एकदां येयल्लें म्हणून. बट ते कितें म्हणटा एटलिस्ट आमकां एक स्मॉलशें एक नोटिफिकेशन येवंक जाय. ही आतां घरां आतांची न्ही काल पळय अशें बांदलेली न्ही. इज ऑलमोस्ट ना 30 years जाल्ले आहा तांकां. 30 years तेन्ना बांदता तेन्ना कित्याक ऑब्जेक्शन हाडूंक ना. आतां कित्याक येयला तुमी ह्याच एरियाक कितें टार्गेट करपाच्या. दे आर लॉट्स ऑफ ओपन एरिया. थंय कित्याक वचना. ओपन एरिया आहा पळय थंय तुमचें कित्याक बिजनेस कितें करपाचो करा न्ही. आनी सेकेंड थिंग वॉट दॅट पर्सन शोड न्ही दीस अ PTC नंबर 114 तांकां ऑर्डर गावला पळय. बट ही एरिया पडटा ती 113. ओन्ली थिंग तेंची मिस्टेक कितें जाली तेमी अपिलाक वचना. दॅट इज द्या मिस्टेक अपिलाक वचना म्हणून. बट तेंच्या ऑर्डरा खातीर एज अ ऑर्डर 114 तांकां डिमॉलिशनाक आहा. बट दीस एरिया फॉल्स अंडर 113. आतां आमी सगळे यूथ आनी येवपाचे आसलेले यूथ बट सम खंय तर कामाक गेले म्हणून ते येवं नासले. सो आमी ही कशीच घरां मोडपाक दिवपाना. सो फायनली फ्रेंड्स आफ्टर 2.5 hours जे तुम्ही पळोवंक शकता तो डेमोलिशनाचो जो वादळ आसलेलो sometime back, it is clear now that demolition might not take place today but some other time. आणि वो जो sword of demolition it is always hanging until unless these people or from administration side the issues of these people is resolved. आणि तो इशू असा रिहॅबिलिटेशन. लोकांची मागणी आसा रिहॅबिलिटेशन. आमदाराची मागणी आसा रिहॅबिलिटेशन. सो लेट्स सी वेट अँड वॉच वॉट विल हॅपन. बट टुडे इज जो हाय वोल्टेज हांगा तुमी सिनेरियो पळयल्ले हेच सगळ्या भागान सद्या सिच्युएशन नॉर्मलायज.
डेमोलिशन इन्चार्ज जे असलेले ते गेलेले असा. पुलीस हॅव ऑल्सो लेफ्ट अ साईड. ओनली MPT ऑफिशियल्स आर वेटिंग हियर टू रिसीव. दे आर वेटिंग फॉर अ फॉर्मल ऑर्डर आणि त्याच्या उपरांत वो डेमोलिशन आयजचो डेमोलिशन स्थगीत करतो.